बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरून आसात तांचे सांगत आम्ही संतोष पावता. रेन जोसेफ मिनेजेस मँगलोर, डेनिस कार्डोजा तेल्लार 18th बर्थडे, जैसन एब्रियो कल्याण, क्रिस्टिन डिसोजा 78th बर्थडे कोप्पा, 80th बर्थडे ऑफ सोबिन डिसोजा नारंपाडी. तशेंच जन्म दिवसाचे आशिल्ल्या समेस्त सांगता आमी संतोष पावता. तांकां लांब आवक बरी भलायकी आमी मागता. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आशिता जॉर्ज आनी ज्योती क्रास्ता 20th वेडिंग एनिवर्सरी नारंपाडी. तांकांय आमी अभिनंदन पठयता. सर काजाराचो वार्षिक दिवस आशिल्ल्यांक तांच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्नार कृपे बेसांव आमी मागता. देवा गर्ग आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता देवाची कृपा सो आशीर्वाद तांणी अनुभव केला दैवी केलो रित्रे मंदिराद्वारे. बॅप्टिझम एनिवर्सरी ऑफ वसंत फेर्नांडीस. सो दे थँक गॉड. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोरू. मोरयेमायेच्या मानाक बरी भलायकी लाभलेल्या पासत फियोना डिसोजा. तशेंच ॲस्ली फुटाडो मुल्की देवाक अर्ग आनी होगलाप दिता. तशेंच जानेट फुटाडो मुल्की, जॉन रोड्रिगस नित्यादर सायबिणीच्या मानाक Our Lady of Perpetual Succor, Mario D'Souza Barkuru, Claron Mascarenas Barkuru, Julian D'Souza Nelikar, Francis Coutinho आणि कुटुंब पाटील, अरुण शांती फर्नांडिस अत्तावर, विन्सेंट मार्टिस शंकरपुरा, ऑर्विन फ्लीटा फियोना वेगस तोकुरू, प्रमिळा मेंडोन्सा, श्वेता कारकळा, दुल्सिन डिसोजा आणि कुटुंब पक्षिगिरे, आयरीन डिसोजा आणि कुटुंब मुदरंगडी, मार्ता रोड्रिगस, नेविल रोड्रिगस किरे, जॉयल आणि जॉयलिन मिनेजस पांगळा, निशाल डिसोजा निटोडी. मरणांतीक पेडेंतले देवान निवारलेल्या पासत सबार्थना देवा गर्ग आनी होगलाप दितात. पिडा गुण जाल्ल्या पासत, कुडींतली दूख न पै जाल्ल्या पासत, जिरवणेचे समस्या इत्यादी जाल्ल्या पासत, वय रक्तस्रावाचे समस्या असले PCOD, फायब्रॉइड्स, फॅलोपियन ट्यूबाचो ब्लॉक आसलो देवान तांतले निवारलेल्या पासत, भुरग्यांचे देणे जावच्या कडकळ आसली, भुरग्यांचे देणे देवान फोव केल्ल्या पासत, गोबायलांमध्ये आसलो मनस्ता पयस वचून वेगळा सराच्या वाटेर आसली ती आतां परतून एकवटान मोगान जियेतात. देखून भुरगो घर सोडून गेल्लो पाटी आयिल्ल्या पासत, जैलांत आसलो भुरगो वेळार वय तांतले सुटोवन बंदेंतले सुटोवन पाटी आयिल्ल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी काजाराचें कार्य बऱ्या जाल्ल्या पासत देवा गर्ग आनी होगलाप दिता. बैलगांव वचोंक विजा आनी पासपोर्ट जाल्ल्या पासत आनी बैलगांव वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत, थंयसर वेळार काम मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, परिक्षेंत पास जाल्ल्या पासत, थंय वय क्वॉलिफायींग एग्जामान पास जावन बऱ्यांतल्या बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत देवा गर्ग आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्ग आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्ग आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या खातीर मागया. मागोवंक आमकां उलो दिला. बरी भलायकी लाभच्या पासत आनी कुटुंबां शांती समाधान रास करच्या पासत. फेल्सी डिसोजा. God's blessings on my job, my work is at risk. May God guide and protect me during the time. Joyson was. तशेंच बरी भलायकी लाभच्या पासत प्रभाकर ऑस्ट्रेलिया, मेलविन आनी कॅल्विन कॅस्टेलिनो वालेन्सिया, ऑल्विन डिसोजा उर्वा. सर्जरी जावंची आसा दंप्रकाटीची, ती बऱ्या तरान जावच्या पासत. गर्भाचें ऑपरेशन जावचें आसा तें बऱ्या तरान जावच्या खातीर काळजाचें ऑपरेशन जालां आनी ती दूख उणें जावन संपूर्ण तरान बरी भलायकी लाभच्या पासत. कॅन्सर पिडा गुण जावच्या पासत. सबार जाणें म्हाका उलो दिला. सैरीक जावच्या पासत. काजारी जिवितांत कुटुंबा वय भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत. घर बांदून सुरू केलां आनी तें घराचें काम वेळार पंता पावच्या पासत. रीण काडूंक बँकाक अप्लाय केला भुरग्यांच्या शिकपा खातीर बरगांव वचोंक आनी बरें शिकप शिकोवंक सबार जाणांनी मागलां तें रीण लोन वेळार मेळच्या पासत. तशेंच गणमते दावन CVDP दावन SVP दावन तांकां दान मेळच्या पासत. आनी एकल्याचो डायबिटीसा वरवीं पांयस एम्प्युटेट करचें म्हण सांगलां. त्या पिडेंतले देवान निवारच्या वचत. एम्प्युटेशन जायनासतनाच बरें जावच्या पासत. काळजाचे पिडे जावन बरें जावच्या पासत आनी लंग्साचें इन्फेक्शनां जावन बरें जावचें पासत. किडनी फेलियर जाल्यार डायलिसीस चलोवन आसा तांतलें देवान निवारचें पासत. वय एका दुयेचें काजर तोटलां ताका परतून सैरीक जावन काजर जावचें पासत. तशेंच पुताची सैरीक तोटल्या देखून परतून ताका सैरीक मेळच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. भक्तीपणान आमी मागया आनी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त पासत व्हडा भक्तीपणान मागया.
देवादीन लेडविन फेर्नांडीस तोट्टाम 25th डेथ एनिवर्सरी ऑफ लॉरेंस डिसोजा काटीपळ्ळा ग्रेगरी फेर्नांडीस फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी कालातूर तावन जेकब डिकुन्ना पुलकतुंद आत्म्याचो उडास करता रोही लोबो 9th डेथ एनिवर्सरी ऑफ एवलिन डेसा आल्लीपादे तशेंच देवादीन पीटर नोरोन्ना आनी फ्लोरा नोरोन्ना आल्फोन्स आनी वलेरियन डिसोजा पुलकतुंद आत्म्याचो उडास करता मेरी रॉबर्ट फेर्नांडीस कारकळ देवादीन जसिंता वीणा फ्रँको निर्मार्गा सर गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता नेटल डिसोजा एल्लापूर देवादीन फ्रांसीस डायसी एल्लापूर कोसेसाऊ डिसोजा एल्लापूर 12th डेथ एनिवर्सरी ऑफ एंटनी पिंटो बैकला मुंबई फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ बेंजामिन डिसोजा गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता रोनाल्ड मारिटा पिंटो फेरार तशेंच देवादीन मॅक्सिम आनी रोशन पिंटो फेरार कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता वलेरियन लसरादो आनी कुटुंब फार्ला मांस मायन मास म्हयन्याचो उगडास आपोलिन डिसोजा मास्तिकट्टे देवादीन मार्सेलिन पिंटो बेलतंगडी थॉमस डिसोजा पालिमार अनिल वेगस तोकूर लुईस डी क्रूज मुकामार मायकल आनी ॲलिस डिसोजा केळंबेट कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता ऑलिवर अनिता डिसोजा किरें प्रकाश लेविस बोंदेल कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करतात मार्ता रोड्रिगस किरें कुटुंबांत मरण पावल्या उडास करता जॉन जॉयस मिनेजस पांगळा पुलकतुंद आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश फंगोदी समाधान ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त वार्तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानान विशय घेवन दी आमेन सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गा दिवसा उपकारां तुझ्या गीतां गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त दैमोगाच्या भावना आणि बहिणीनो बोवार्थान बरोवनो आमच्या दिसपडत्या मागण्यांत सदांच देव आमकां आमी मागलेलें फावो करता म्हणल्या त्या भावार्थान आमची जिणी जियोंक आज आमकां आपोवणें आसा त्या खातीर प्रत्येक रितीन देवाची कृपा ससाय सांगात सदांनी तो पाठयता आसतना आमच्या काळजांतले अत्रेग आमी सोम्या थंय दवरता जे आमच्या जिवितांत दिसपडत्या जिविताच्या चालीक कितें गरज आसा आमची जिणी बरी करच्याक आमच्या जिणयेंत संतोष समाधान शांती अनुभव करून ही जिणी समकोनच्या वाटेर कितें आमकां गरज आसा तें मागण्याद्वारे आमी देवा थावन मागता देव आमकां फावो करता म्हणलो भावार्थ आसल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत त्यो संगती अनुभव करूंक आनी ही आमची जिणी सदांच देवाच्या वाटेन समकल्ली देवाच्या मोगाक पात्र जाल्ली जिणी जावन जियोंक आमकां साध्य जाता त्या खातीर विशेष करून आज आमी आबा व्हडले मायेचो दिवस आचरण करच्या वक्ता मालगड्यांचो जुबल्यो संभ्रमच्या वक्ता विशेष रितीन ती भावार्थाची देणगी ते मागण्याचें जिवीत आमच्या मालगड्या मारिफात आमकां लाभलेलें आज आमी नियाळूंक वाजबी कित्याक तें आमचें कर्तव्य जर तर हांगा आमी ह्या रितीर मंदिरांत ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाता ह्या एका दिसाच्या रितीरेंत वांटेली जावन आमची जिणी पवित्रपणी जियोवच्याक आत्मीक वाडावळेक आमी आशेता तर आमच्या मालगड्या मारिफात तांणी देवाचेर भावार्थ दवरनो तांणी तांच्या दिसपडत्या कश्टां वावटीच्या जिवितांत आसा केल्लें तें मागणें आनी त्या मागण्याद्वारे देवाचेर दवरलेलो भावार्थ तांची जिणी अर्थाभरीत करूंक शकला आनी आज ह्या आधुनीक काळार आमी आमची जिणी चमकत आसतना त्याच प्रेरणान आनी तोच भावार्थ आमच्या देवा थंय दवरन ही आमची जिणी जियोंक जाय तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना जायते फावटी आमच्या जिवितांत मागण्याक आद्यता दिनातल्या खातीर मागणें केवल तोंडांत उसारून भावार्थ थंयसर
रुता करिनातल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवन आमची जिणी बावार्थान दृढ करया. आमचे उणेपणस काय ओळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हगे वंशजांक वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं बिनअधिकारांत म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवा उत्सगी आनी शांती ताच्या इस्तान संवसारी. सर्वस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडता. आमची काकूळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेंतल्यांक तूं सांबाळताय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकूळट आमकां दाखय आनी आतां जावन आमचें काळीज सदां काळ बाळटल्या देण्यांचेर दवरच्याक सरतेल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत सर्वेस्परान म्हळें सोदोम आनी गोमोरा विरोध बोव व्हड जाल्या. तांचें पातक खरेंच बोव व्हड आसा
हांव सकलां वचोन तांच्यो कोरण्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळ पडटात की ना म्हूण पळयतलो हाची हांवें खबर घेवंक जाय. ते दोग मनीस थंयतावन सोदोमाच्या वाटेन गेले, पूण अब्राहम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. अब्राहम सर्वेस्परा सरशी वचोन विचारी लागलो, खोट्या सांगाता नितीवंतांचोय तूं नाश करताय? चिंतया, शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसात, तर सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय आनी तातूंत आसलेल्या 50 नितीवंत मनशांक लागून तूं वाटोवचो नाय? अशें केदींच करिनाका. कित्याक खोट्या सांगाता नितीवंतांक दिवशी मारल्यार नितीवंतांक आनी खोट्यांक एकाच तरान लेखल्ले परी जाता. अशें कधीच करिनाका. सगळ्या संवसाराच्या मुनसिबीदारान नितीक पसंद जाल्लें करूंक जाय न्हय. सर्वेस्परान म्हळें, सोदोम शहरांत 50 नितीवंत मनीस म्हाका मेळटीत जाल्यार तांचें सगळें शहर हांव वाटयतलो. अब्राहमान जाप दिली, हांव धूळ आनी गोबर, तरी सर्वेस्परा लागीं अशें उलोवंक धैर्य घेता. चिंतया, 50 नितीवंत मनशांक 5 जण उणे आसात. ह्या 5 जाणांक लागून तूं सगळ्या शहराचो नाश करताय? ताणें म्हळें, ना, थंय 45 नितीवंत मनीस मेळटीत जाल्यार हांव ताचो नाश करचो ना. अब्राहमान परतून म्हळें, चिंतया, थंय 40 मात्र आसात. ताणें जाप दिली, 40 जाणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना. अब्राहमान म्हळें, हांव परतून उलयतां म्हूण सर्वेस्पर रागार जायना जावं. थंय 30 जण मात्र मेळटीत जाल्यार? ताणें जाप दिली, 30 जण थंय मेळटीत जाल्यार हांव तसो करचो ना. अब्राहमान म्हळें, परतून म्हज्या सर्वेस्परा लागीं उलोवंक हांवें धैर्य घेतलां. थंय 20 मेळटीत जाल्यार? ताणें जाप दिली, ह्या 20 जाणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना. अब्राहमान म्हळें, म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. निमाणें एक फावटी हांव उलयतां. थंय 10 जण मेळटीत जाल्यार? ताणें जाप दिली, 10 जण थंय मेळटीत जाल्यार हांव ताचो नाश करचो ना. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. तुका उलो मारल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. तुका उलो मारल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थना आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साष्टांग नमस्कार करता. मारल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विश्वासी, सगळ्या प्रस्वर्तें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवाची होगली गाता. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले.
तुझे काळीच घटकन म्हाका धैर्यान भरलो. तुका उरलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. सर्वेस्पर करोस परमोहनात तरी कालत्यांचेर तो दीश घालता. पूण गर्विश्टांची वळोख तो पयस्तावूनच धरता. कश्टा दुखींच्या मदल्यान हांव वाट सामकता. तरी तूं म्हजो जीव राखताय आनी म्हज्या दुस्मनाक निराशी करता. तुका उरलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. तुका उरलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. भावा भयणीनो, पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्त संगता तुमकां निके पिल्यात मात्र न्ही, ताचे सवे तुमकां जिवंती उठयल्यात. कित्याक क्रिस्ताक मरणांतलो जिवंत उठयल्ल्या देवाचेर तुमी दवरलेल्या विश्वासा वरवीं तुमचे थंय हें सगळें घडलां. एका काळार तुमच्या अपराधाक लागून तुमी मेल्यात आनी सुनात करूंक नासलेल्या कुडीन जियोवन आशिल्ल्यात. तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरली. सर आमचे अपराध ताणें आमकां बक्षिल्यात. कायद्यासरी आमचे विरोध आसलेल्या अपराधांचे लेखपत्र ताणें पुसून काडलें आनी ते कुर्सार किडोवन नाश केले. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. Alleluia, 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 alleluia. तुमकां मेळ्ळो तो आत्मो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुमी उलो मारिशें करता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. एक फावटी जेजू एक सुवातेर मागणी करनासुल्लो. मागणी जातच शिसा मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या, जुवावन आपल्या शिसांक शिकयल्ले बरी तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय. तवळ तो तांकां सांगी लागलो, तुमी मागणी करतना अशें म्हणा, बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, आमचो दिसपडटो ग्रास हर एक दिसा आमकां दी. जशें आमचेर सुकलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षितांव, तशें आमची पातकां बक्षी आमकां ताळणेंत व्हरिनाका. उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो, तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंतया आनी तो मोद्यानेर त्या इश्टासशी वेता आनी म्हणटा, इश्टा, म्हाका 3 उंडे उसणे दी. पैणार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला. ताका वाटतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंतया, तो ताचो इश्ट भितर तावन जाप दीन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका. दाराक कीळ घाल जाल्या, म्हजीं भुरगीं म्हजे पासल्यान न्हिदल्यांत. आतां उठोवन तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना. हांव तुमकां सांगता, इश्टाक ते पासत उठोवन तो कांय दिवचो ना जाल्यार
लज नासता ताणें विस्तारिल्ल्या खातीर पुणी उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापोय आपलो पोत मसली मागीत जाल्यार ताका मसले बदलाक जीवदाळ दीत, वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचीव दीत. खोटे जावन असोनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बरे वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पळयत आत्मो दिना जायत. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मागणे आनी विनवण्यो आमच्या जिवितांत सर्वेस्परा मुखार आमी परगट करच्या जिविताच्या वाटेर सदांच भावार्थ आसा करूंक आयची वाचपां आमकां विशेश करून आपोवणे दिता. त्या खातीर हर एकली आमी हांगासर आयल्या. तर मंदिराच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जाता. हर एका सोनवाराच्या दिसा आमी हांगासर येता. कित्याक आमी येता? कित्याक म्हळ्यार आमकां घरा काम ना म्हण आमी येता गे. पावस आसल्यार आमी येता, वत आसल्यार आमी येता, घरा सबार कामां आसल्यार आमी येता. कित्याक आमी येता मागोवंक आमच्या जिवितांत बरें जाय जाय. कित्याक आमी मागोवंक येता? तो आमच्या जिवितांत भावार्थ आसा. आमच्या जिवितांत आमी मागल्या वेळार सर्वेस्पर देव आमकां बरें करता म्हणली दृढ पातयेणी आमच्या जिवितांत आसा. त्या खातीर आमी येता. देखून आज विशेष करून आमी आयकल्ली तिनी वाचपां आनी आमी संभ्रमची देवस्तुती भावार्थान मागलेलें देव आमकां दिता म्हणलें स्पश्ट करता. देखून लुकाचो वांजेल अध्याय 11 वाक्य 9 ते 10 आतां आमी आयकलें. परत आमी आयकया. Luke chapter 11 verses 9 and 10. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा, सोदता ताका मेळटा, आनी बडयतल्याक उक्तें जाता, आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर जेजूची ही उतरां विशेष करून आमच्या जिवितांत आमी कितें करी जाय म्हूण स्पश्ट आसा. फिलिपी घरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6 आनी 7. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्सेस 6 and 7. कसलोच कंत हुस्को धरी नाकात, कसलोच कंत हुस्को धरी नाकात, हर एक तुमची गरज, हर एक तुमची गरज मागण्यांत आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तोवळ आमच्या जाणवायेन आटापूंक नजो जालें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान शबीत राखतले. तवळ आमचे जाणवायेन, कोणाच्या जाणवायेन? आमच्या जाणवायेन आटोपूंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान शबीत राखतले म्हूण सांपावलो. थंयसर सांगता ते फिलिपी घरांक बरयलेल्या पत्रांत तो सांगता. आनी विशेष करून हर एक रितीन आमची जिणी मागण्याद्वारे देवाक आमी परगट करता आसतना आमच्या जाणवायेच्या की मिकवोन देवाक हर एक रितीन आमकां आमच्यो गरजो पाठोवची शांती आसा. त्या खातीर तें देणें तो आमकां उक्त्या रितीन पाठयता म्हणलें सांपावलो फिलिपी घरांक बरोवन सांगता आसतना तें आज आमकां तो परगट करता. त्या खातीर सांपावलाचो हो अनुभव निजा की मागण्याद्वारे आमचें जिवीत सोम्या मुखार दवरी जाय. मागण्याद्वारे आमच्या जिविताच्यो हर एक संगती देवा कडेन उचारलेल्या वेळार आमची जिणी पवित्र जाता, बरेपणाची जावन आमकां जियोंक साध्य जाता म्हणलें
तो स्पश्ट करता. त्या खातीर लुकाच्या वांजेलांत आज आमी आयकलें जेजूच्या जिवितांत आशिल्ले मागण्याची जिवीत आमी जाणा जाता. थंयसर वचप जेजूच्या जिविताच्या मागण्याचें जिवीत पिंतरायता. जेजू निरंतरी बापाची खुशी करच्याक एकसुरे सुवातेक वचोन मागतलो आनी लोक ते आपल्याच उतरांनी तो वर्णयता आनी तें स्पश्ट करता आसतना ताचे उपरांत आपोस्तलांनी हें पळयल्लें जुवांवचे शिशी मागणें करनासलें तसलें मागणें आमकांय करी जाय. जेजू एकसुरे सुवातेक वेता आनी आपणाचें मागणें बापाक उचारता म्हणलें शिसांनी पळयल्लें. त्या खातीर तसलें जिवीत तांकां जायचें म्हूण आशिल्ल्या वेळार जेजून केल्लें तें काम. जेजून एकसुरे सुवातेक वचोन सारलेलो तो वेळ ताच्या जिवितांत निरंतरी मागणें आसलें म्हणलें स्पश्ट करता आनी ती जावन आसा वर्ती साक्ष आमकां. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू देवाचो पूत जावनी दैवीक सकत आसोनी सगळें पवित्रपण ताच्या जिवितांत आसोनी हांगासर तो मनशा रुपी संवसारांत देवा बापान दिल्लें मिसांव करता आसतना मागण्या द्वारी देव कितें आशेता, देवाक कितें म्हज्या जिविता मुखांतर हांवें करूंक जाय म्हणलें मागण्या द्वारी जाणा जावन तें संपूर्ण एक पावोवच्याक तो पेसाडलो. देखून जुवांवच्या वांजेलांत जेजूचें बोवूंसलें मागणें जुवांवच्या 17व्या अध्यायांत आसा. दिश्ट सर्गाक लावन जेजू केल्ल्या सर्व बऱ्या कामाक लाभलेल्या आदाराक बापाक तो अर्गां दिता आनी मुखार तो शिसां पासत मागता तें आमी आयकुया. जुवांवचो वांजेल अध्याय 17 वाक्य 7. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 7. म्हाका तुवें दिल्लें तें सर्व तुजे तावन आयलां म्हण. म्हाका तुवें दिल्लें तें सर्व तुजे तावन आयलां म्हण. आतां ते जाणा जाल्यात. आतां ते जाणा जाल्यात. शिसां खातीर मागणें करता आसतना जेजून सांगिल्लीं तीं उतरां. म्हाका तुवें दिल्लें तें सर्व कोणा तावन आयलां? देवा बापा तावन आयलां म्हण आतां ते जाणा जाल्या. त्या खातीर हरी एकली आमी मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत मागण्या द्वारी आमच्यो गरजो प्रगट करता आसतना ते सगळें आमकां येवचें. जर तर आमच्या जिवितांत आज अभिवृद्धी जाल्या, बरेपण जालां, बदलावण जाल्या, सर्व रितीन आमच्या जिवितांत समाधान लाभलां, शांती लाभल्या, ती कोणा तावन? म्हज्या जिवितांत बळ आशिल्ल्या वरवींगी, तालेंत आशिल्ल्या वरवींगी वा देवा तावन देवान ती कृपा दिल्ल्या खातीर. त्या खातीर जेजू हर एक रितीन आमच्या जिवितांत ती सदांच देवा बापा तावन ताचो आदार आमी मागणें केल्ल्या वेळार येता म्हणलें स्पश्ट करता. त्या खातीर जेजू हर एका ताच्या मागण्यांत देवा बापा तावन ताचें मिसांव करच्याक मागून आसलो. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज मागण्या विणे आमचें जिवीत व्यर्थ, मागण्या विणे आमचें जिवीत अर्थावीण म्हणलें जेजू आमकां स्पश्ट करता. मागणें आमकां सदांचें न्ही, मागणें आमकां सदांचो संप्रदाय न्ही, बगार मागणें आमकां एक संबंद तसो जावंक जाय. कोणा कडेन संबंध? देवा कडेन संबंध आसचें तें मागणें आज आमच्या जिवितांत जावंक जाय. जेन्ना आमी मागणें करचें रावयता तेन्ना आमी जिवितांत चलवता. जिवीत आमचें ताचो शेवट उद्देश आनी बोळ होगडावंक पावता. जर तर आमी आमचें मागणें करिना जाल्यार आमच्याच बळाचेर सक्तेचेर पातयेवन येवन ना म्हाका हें काम करूंक जाता म्हणून आमी मुखार समकता तर एक दीस आमी सकला पडता. एक दीस आमकां थंयसर जैत मेळनातल्या वेळार सलवणी आमच्या दारा मुखार रावता आसतना आमकां निराशा जाता, बेजाराय जाता. त्या खातीर आमच्या जिवितांत आमी चलवता. मागण्या विणे आमी जियेत आसतना आमच्या जिवितांत जेजूक आमचो एंकर जावन, आमचो मुखेली जावन, आमचो लिडर जावन घेवचें आमी होगडावंक पावता. त्या खातीर जुवांवचो वांजेल अध्याय 15 वाक्य 4. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4. तुम्ही मुझे ते एकवटान रावा. तुम्ही मुझे थंय एकवटान रावा. तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो. तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशी एक पंटो वाली ते
एक जावन रावता करीत फळ दिवंक शकना. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे ती एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुम्ही फळ दिवंक शकनात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजू आमच्या भावार्थी जिविताचो अँकर जावन आसा, लिडर जावन आसा, आमच्या जिवितांत आसचो तो मॉडेल जावन आसा. त्या खातीर हर एक रितीन ताचेर आमची दिश्ट कंसोवन आमचे हर एक दिसाचे मागणे भावार्थाची जिणी आमी जियेत आसतना आमी ताचे थंय एकवटून रावता आनी हर एक रितीन देवा बापान आमच्या जिवितांत येवजिल्लें जेजू मारिफांत आमकां प्रगट जाता. हर एक रितीन आमकां तें लाभता म्हणलें जेजू थंयसर स्पश्ट करता. त्या खातीर आमच्या भावार्थी जिविताची फळां आमी उत्पन्न करी जाय जाल्यार, मागण्या द्वारे हांवें भावार्थान मागलेलें म्हाका मेळ्ळा जाय जाल्यार हांवें जेजू थंय एकवटलेलो व्यक्ती जाय जाय. जेजू थंय एक जावन हांवें सदांच आसत जाय. जेजूच्या मोगाक पात्र जाल्लो व्यक्ती हांवें जाय जाय. त्या खातीर मागणी आमच्या जिवितांत ना तर आमी आमच्या जिविताच्या क्रिस्त म्हणल्या दाखवालितावन मेकळीं जाता. आमी संवसाराच्या दृश्टेन जिवीत जोडून आसतल्या पूण नीज जिवीत, नीज संतोष आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक पावचे ना. त्या खातीर मागण्या विणे आमी अंधकारांत जियोंक लागता. कीर्तन 119 वाक्य 105, Psalm 119 verse 105. तुझे उतर म्हज्या पावलास दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो म्हणलें कीर्तनगार थंयसर स्पश्ट करता आसतना मागणे आमी सदांनीत करता आसतना देवाच्या उतरांत हांव आमी करच्या भावार्थाच्या मागण्यात हांव आमकां तो उजवाड लाभता, आमच्या जिविताक तो उजवाड लाभता. त्या खातीर हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत मागण्याचो प्रभाव नांतर, मागण्याक हांव अवकाश दिनांतर हांव अंधकारांत म्हजी जिणी जियोंक पावता. त्या खातीर मागण्या विणे सबार फावटी आमी नित्राणी जाता. इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 40 वाक्य 30 आनी 1. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 31. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक, पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटले, नव्यान बळ मेळटलें. गरुडा बरी तांकां पाकाटे फुटतले, गरुडा परी ताका पाकाटे फुटतले. ती धांवतली पूण थकची नात, ती धांवतली पूण थकची नात, ती चलतली पूण दमची नात, ती चलतली पूण दमची नात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जर तर आमची जिणी मागण्या विण्या आसा तर आमी नित्राणी जाता. देखून जंय मागण्याचें जिवीत भरपूर मापान दृढ आसा त्या दळा सर्वेस्पर ताचेर विश्वास दवरतल्यांक बळ दितलो. गरुडा परी बळिश्ट जावन आमकां आमची जिणी कश्टां, अंधकारां आनी अडचणे मदीं धैर्यादीक तांडेला बरी मुखार सून व्हरूंक तो आदार दितलो. आमी धांवतले पूण आमी थकची ना, आमी चलतले पूण आमी दमची ना. कित्याक आमच्या जिवितांत मागण्या द्वारे देवाचो आदार मागलेल्या वेळार ताची सकत ताचें बळ आमची जिणी उल्हासीत करता, संतोषान भरता आनी हर एक रितीन ताचो मोग आमच्या जिवितांत प्रगट जाता. देखून आज आमी आमकांच विचारया मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हज्या जिवितांत मागण्याक प्रामुख्यता आसा गी? मागण्या मुखांतर हांव म्हजें जिवीत बांदून हाडूंक प्रयत्न करता गी? म्हाका गरज पडटना, हांव असहायक जातना, कोणाय मनशाची उपकार वा कुमोक मेळना तल्ल्या वेळार आमी मागण्याक वेग मारता. ही आमची हकीकत. एक भुरगें आवय बापायक पळोवन शिकता. आमीच मागण्याक ध्यान आनी तें पवित्रपण दिना जाल्यार
आमच्या भुरग्यांनी घरांत शिकचें कितें? जर तर आमच्या कुटुंबांत मागण्याक वेळ ना जाल्यार आमची वाडून येवची भुरगीं तेंच शिकतात. फाल्यां सकाळीं वड जाल्ल्या वेळार हांवें माग रे पुता म्हळ्यारी माग धुवें म्हळ्यारी तुमी हे दोन म्हणसर मागानांतल्या तुमी गालें करतात म्हणून आईची भुरगीं आमकां सवाल घालतात. आमी आमच्या आदल्या मालगड्यांक पळया, कश्टांची जिणी, दिसपडतो ग्रास आपल्या शेतांत तांणी जोडनो, घरा पाटी पुरा साणेन येता नाय. मागण्याक केदाळाय निर्लक्ष केल्ली ना, बावडताच्या संगतीक केदाळाय निर्लक्ष केल्ली ना. कितली पयस फिरगज आसूं दी गेली मिसाक गेले आनी केलें तांचे मागणें. आज आमी तांचो उगडास काडटा आसतना, तांचो जुबल्यो वाचारचित आसतना तांचे तावन लाभलेली देख आज आमी घेवन वचोंक जाय. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत जायतीं कार्यक्रमां आसूं दी, टीव्हीर बरें सिरियल आयलें जाल्यार मागणें पयस. मागण्याक थंयसर वेळ ना, मागणें ताजे उपरांत. आनी जर तर वेळ जालो जाल्यार आमकां भूक लागता जाल्यार मागणें खाली 1-2 मिनटां. आमचो तेर्स ना, आमची दिसपडटी मागणी नात. आमचे वैयक्तीक मागणें सोडया, ताची विचार करचेच गरज ना. तसली परिस्थिती आज आमची जावंक पावल्या. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जर तर आमची मालगडी तितले कश्ट आसोनी मागण्या द्वारे बळान जिवन संतुश्टीत आपणाक कितें मेळ्ळां तांतूं संतोश भरीत आसली जाल्यार तांचे मागणें कितलें भावार्थाचें जावन आसलें तें आमी वळखून काणगोवेत. त्या खातीर आज आमी मागण्या विशयान नियाळ करता आसतना आमच्या जिवितान मागण्याक निर्लक्ष करचें नाका. सगळ्यांच्या की स्वतंत्रतायेन भरलेलें जिवीत आमचें जावंक पावलां. आमच्या दारार सगळ्यो संगती मेळटात. आतां ऑनलायन कितेंय हाडयेत, खंयचीय गरज पडल्यार बागलाच्या भायर वसात जंय म्हणना, पुरा मेळटा. त्यो मेळटा आसतना मागणें हांवें भायर धाडलां. म्हज्या जिवितांत मागण्याक इल्लोसो वेळ. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी मागण्याक आद्यता दिवंक जाय. आज आमच्या जिवितांत मागण्याक व्हॅल्यूच ना जाल्या. मागणें एक साद्या संगती बरी आज आमच्या जिवितांत जावंक गेला. कसलेंच गण्य ना, मौल्याधारीत जिवीत ना, जिविताक शेवट ना, तर मागण्याक खंय अवकाश मोगाळ भावनो आनी भयणीनो. जर तर मागण्याद्वारे आमचो संबंध आमकां रचलेल्या देवा थंय ना जाल्यार ताचें सारकें आनी स्वरूप जावन समाजेंत आमी जियोवचें कशें? आमी कितली मागणी, कितली आराधना, कितल्यो रेतीरो केल्यार कांय फायदो ना. जर तर त्यो केल्ल्यो रेतीरो हर एक रितीन आमी वांटेली जाल्ली आत्मीक आचरणां म्हजी जिणी दिसान दीस 1% म्हणी बदली ना तर हांवें खंयसर वचून फायदो ना. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जिवितान मागण्याक मोल ना म्हण स्पश्ट जालें. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, तीच सगत सोदोमाची. अब्राहम देवा लागीं वचून विनवणी करता, 50, 45, 30, 10 म्हणसर येता. आमी आज सोनवार हांगा मार्केट आमी रांदवय हाडूंक वेता न्हय गे. आतांच्या पावशिल्ल्या दिसांनी जर तर पिया वाडूंक गेल्यार पावस येताना इल्लीं सरलां आनी पुरा कुसुल्लीं असतात, पळय की न्ही. आमी काण घेत आसतना थंयसर आमी बार्गेन करता. ती कात कुसोन गेल्या, ती साल कुसल्या, ते बरें नात, उणें कर म्हूण. पूण जाल्यारय पियावाचें मोल, पियावाची गरज थंयसर आसा. सोदोमाच्या विशांत अब्राहमान थंयसर विनंती केली हर एक रितीन. पूण जर तर नितीवंत मनीस आसले जाल्यार देव आपलें बरेंपण दाखयतो. लोट आनी ताची पतीन आनी ताचें कुटुंब थंय थावन बचाव जालें. हर एक रितीन मोगाळ भावनो आनी भयणीन, आमी कितलीं पातकी जाल्यार, कितलेंय उणेंपण आमचे जिवितांत आसल्यार देवान आमकां ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपायन रचलेल्या खातीर तो आमकां राखता, तो आमकां सांबाळटा. त्या खातीर हर एक रितीन आमी बावार्थान कितेंय मागल्यार
देव आमकां फावो करता म्हणलें थंयसर स्पश्ट जाता. त्या खातीर आज आमी आमच्या जिवितांत मागण्या विशयान नियाळ करता आसतना मागण्याक आद्यता दिवया. मागण्या द्वारे आमची जिणे बांदून हाडया. मागण्या द्वारे आमच्या भुरग्यांक एक बरी देख दिवया. आमची देख पळयल्ली, आमी मागणें केल्लें पळयल्ली, आमची भुरगीं शिकतलीं, मुखल्या पिळगेक तें उपकाराचें जातलें. त्या खातीर विलपी बिंबासाच्या पदांतलीं हीं उतरां बोवार्था बरयत. मनशा उडास्तवर करोडांनी आसात घेतले, दितलो तो आसा एकलो, माग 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 तुका मेळटलें. त्या खातीर हर एक दीस आमच्या जिवितान मागण्याक आद्यता दिवया. देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत आमी जियोवया. आमेन. सर्वांबी पेरावन आमचो बोवाळ आमच्या देवा थंय उसारया. एकाच देवाक सतमंता सर्ववेदार बापतो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर्वकाळा आदी बापातावन जल्माला. देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्माला ताका रचूंक ना. बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सर्वणे पासत सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंस पिलाताक ताका कुरसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुता तावन नीप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभे सतमंता पातकांच्या मोक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान सामून मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वास दवरून रावता. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या मागण्याक आमच्या विनवण्याक सर्वेस्पर देव सदांच कान दिता. तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी देवा समकारांत आमी दवरया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेचे मुखेलपण घेवच्या पाप साहेबान, गवळी बापांनी, याजकांनी आनी धर्मीक भाव भयणींनी क्रिस्ताचो अनुभव तांच्या जिवनांत जोड घेवन मागण्याची व्यक्ती जावन जिवंक फावो कर म्हण मागता. जवाब: बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमच्या इतरच्या मिसा बलिदानांत वाड्या जमतीन चुका नासतना हजार जावन आमचे थंय मागण्याचो स्वीर चडोवन राजी संदान आसा करून जिवंक हे जुबल्या वर्सा वरास फळादी कर म्हण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक खासगी मागणी देवा समकारांत आमी दवरया. सर्गेच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. आमची जिणी सदांच मागण्याद्वारे तुका समर्पण दिवन तुज्या आदारान मुखारसून व्हरूंक गरजेचो आदार आनी करपा आमकां लाभय. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात. आमेन. व्यक्ती समोर आयल्या बापा काळी पोहाडून उंडो आनी वायन भेटयता आज तुका मोगान. सर्व आमचे भक्तीपणी तुका अर्पिता. तुझ्या मोगान पेले सेवेन जिवंक आशेता.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेत आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान आमकां दिल्या ती देणी आमी तुका ओपताव. ती तूं दयेन मानून घे आनी ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखाक पावय आमी मागतांव आमच्या सोमया जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेताव भोंवताव आनी आसाव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगताव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घोट भोगूंक आमी बरवशान रावताव. त्या पसोत आतां देवदूतां बराबर तुज्या जापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायताव. सर्वेस्पर सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वरावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सोगुट परगटूया. सुमी जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सोडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका अधीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पेटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तुज्या भुरग्यांक पवित्र सभेंत प्रितीमोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सुदरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां दुश्टागती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मेरे देवाचे माये संगाती तिसोबती भगवंत जुजे, भगवंत दमदुता, भगवंत जोखीम आनी अन्ना आनी सवकाळ तुका मनवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू दय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संवसार येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवरशानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्याच्या जेवणाक वांटेली सव्या ताचे कुडरगत भावार्थान सेव्या. मोगा सेवेची जिणी जियेव्या अख्ख्या संसारात ताका साक्ष दिव्या. मोगा सेवेची जिणी जियेव्या अख्ख्या संसारात ताका साक्ष दिव्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुतान आपल्या कष्टा मरणाच्या उगडासाक उतरावर त्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं ससनाचें जिवीत आमकां मेळाशें कर म्हण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या सुमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोवंक शिकय. म्हज्या सुमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोवंक शिकय.